होगळप जावन जेजू क्रिस्ताक आतां आनी सदां सर्वदा कडेन जावन व्हरतो संतोष भोगता. आज संतोषाक कारण जावन आसा हें बाळ रुथ क्रिशा डिसोजा. हे भुरग्या खातीर ह्या काजारी जोड्यान किशोर दोमनीक आनी रोशनी 12 वर्सां जावन राखून आसले. काजार जावन लगभग 13 वर्सां संपली आनी 13 वर्सांच्या तांच्या मोगाचें फळ जावन देवान तांकां फावो केल्लें तें बाळ जावन आसा. कुवेटांत सक्रामेंताचें आराधन आसतना हर एका सक्रामेंताच्या आराधनांत तांणी भाग घेवन हर एका नोवेना वेळार तांणी मागल्लें जावन आसा. आनी अशें तांच्या मागण्याचें फळ जावन हें भुरगें आज देवान तांकां फावो केला. देवान कित्याक इतलें वेळ केलो हाका जाप आमचे थंय ना. पूण एक आमकां कळीत आसा, काना शहरांत लग्नाच्या माटवांत थंयसर वायन उणें पडल्या वेळार देव सदांच उंची वायन अकरेक वणटा खंय. आनी अशें आनी जें कितें बऱ्यांतलें बरें दिवंक देव आशेता तवळ देव इल्लो वेळ करता. आनी हांगासर आमची सोंसणीकाय आमचो भावार्थाची परिक्षा जाता. आनी खंडीत जावन ह्या सोंसणीकायेंत ह्या परिक्षा भावार्थाच्या परिक्षेंत हें काजारी जोड्यान जैत आपणायला. तांच्या भावार्थाक लागून देवान तांच्या मोगाचें फळ जावन हें भुरगें तांकां फावो केलां.